Welcome to Goa 365 English News Now. I'm Anjali and these are the headlines. Ekoshe Pumurpa locals grill panchayat over proposed commercial projects as village begins to reel under environmental damage and water issues. The Farmagudi bypass in Ponda becomes dangerous hotspot as parked trucks and dark streets combine to threaten commuters' safety amid rising accident rates. Monsoon fury unleashes havoc in Uttarakhand as swollen rivers submerge vehicles at Har Ki Pauri, signaling start of destructive rainy season. And now for the news in detail. After a nearly 3-month hiatus, the Ekoshe Pumurpa Panchayat held its Gram Sabha today, addressing several pressing issues. One of the main concerns raised by members was the influx of commercial projects in the village, which are depleting vital resources like water. Additionally, delayed pre-monsoon work and other alleged illegal activities were also discussed. Main point is there are swimming pools which are coming up in our villages. आता swimming pools जे आहा पळय हे permissions दिता हांकां, but आमी टेक्निकल क्लियरन्स जेन्ना दिता पळय टेक्निकल क्लियरन्स ऑलरेडी TCP सांगता की तुमी उदकाचे पयलीं प्रोविजन कितें आहा तें पळोवपाचें म्हणून आनी मागीर तुमी परमिशन्स दिवपाचें म्हणून तांकां. आतां हे कितें आहा आमचो गांव आयज आहा पळय आमकां आयज उदकाचे इतले प्रॉब्लेम नासले, बट आतां कितें आहा आमकां 365 डेज वॉटर मेळना आनी आमी आमचे बायोडायवर्सिटी आहा पळय तिवूय आहा बायोडायवर्सिटीनूय स्टडी केली. सो तेंच्यांनी आमी कितें सांगलें की जर पूल स्विमींग पूल्स येता पळय आयज हांगा आतां 10 स्विमींग पूल एका प्रोजेक्टाक येता 10 स्विमींग पूल 15 स्विमींग पूल हेजी कॅपेसिटी ऑफ वन स्विमींग पूल वील बी अराउंड 60 to 70,000 लिटर्स ऑफ वॉटर. सो एका प्रोजेक्टाक जर 6 लाख 7 लाख उदक गेलें जाल्यार फाल्यां गांवचे जे गोंयकार लोक आहा पळय हांगा तांकां कितें मेळटलें फुडें. पळय सगळे भायले आहा दिल्लीवाले प्रोजेक्ट आहा आनी तेवूय खंयचे आहा नॅचरल कवर प्रोजेक्ट आहा. नॅचरल कवर आहा ऑर्चर्ड प्रॉपर्टी आहा पळय तितून प्रोजेक्ट दिल्ले आहा ते लँड थोडे कन्वर्जन करपाक ट्राय करता. आतां थर्ड कितें आहा आमचे प्रॉब्लम हे एक आनी एक प्रोजेक्ट आहा तो प्रायवेट फॉरेस्टान आहा. प्रायवेट फॉरेस्टान लायसन्सीस दिल्ले आहा. हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जे आहा पळय तेंच्यांनी फ्रॉड केल्लो आहा. सो तेवूय मॅटर आमी आतां हायकोर्टान घालपाचे आहा. आयज हे बेसीक फॅसिलिटीज जे गटर आहा पळय पंचायत गटर लेवलाचे आहा पळय ते साफ करपाची तेंची कॅपेसिटी ना. जर ते तुमी गटर साफ करूं शकना फाल्यां तुमकां क्लीन वॉटर जे आहा मनशाक तुमी काय दितले. 7 महिने पयलीं आमी पावस येतलो म्हणून आमकां खबर आहलें तेच्या पयलीं 7 महिने 2 ग्रामसभा पयलीं आमी रेजोल्युशन एक घेतलें तेजेर सांगलें आमी की अशे गटर्स आहा थंयसर 2-3 विलेजींनी आहा ते फ्लो जाता आनी ते दर्या कडेन वयता थंयसर आनी तितून ड्रेन वॉटरूय आहा स्टोरेज. थोडे गटर्स जे आहा पळय ताका सारके स्लोप मेळ्ळो ना ताका तेंच्यांनी रिपेर करूंक जाय मेंटेनन्स करूंक जाय. आतां एक ग्रामसभा जाली सेकंड ग्रामसभाक परत ते जेन्ना रेज केलो इशू तेंच्यांनी कितें केलें इन्स्पेक्शन करता म्हटलें. सेकंड ग्रामसभा जावन तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलां. आतां ही थर्ड ग्रामसभा जाल्या एवरी 3 मंथ ग्रामसभा जाता. थर्ड ग्रामसभेक ते सांगता आतां आमी वी आर गोइंग टू रायट लेटर टू PWD डिपार्टमेंट. म्हणजे आतां तुमी आनी 3 महिने काडटले मागीर तुमी परत आनी 3 महिने काडटले की आमकां PWDन अशें रिप्लाय दिला म्हणटले तुमी MLA कडसून अप्रूव करून घ्या प्रोजेक्ट म्हणून मागीर 3 महिने आनी काडटले. बट तुमी जर अशें तुमी करतले 3 महिने काडटले लोक आहा पळय ते मरतले हे न्हू. आतां डेंग्यू रायज जाला आतां तुमी सांजच्या टायमार रावात जाल्यार ते सगळे लोक सांगता एकोशे पोमुरपा आनी ओलावलीचे लोक सांगता की सगळे मॉस्किटो बडला म्हणटा सारके. आनी जर हे तुमी फॉगिंगूय करूंक शकना तुमची ही कॅपेसिटी ना जाल्यार तुमी रिजायन करपाची गरज आहा न्हू. And here's what the Sarpanch had to say. ग्रामसभा आयज सोंपली. चड नासले प्रश्न उरलेले प्रश्न आमचे साफ करपाचे बोर्ड साफ करपाचे रिपेर करपाचे हे आमचे मातशे गव्हर्मेंटाचे कोड ऑफ कंडक्ट लागल्या उपरांत आमचे उरल्या त्या खातीर आमी हेचेर फोकस घालतले चड करून आनी आमी येना फुडें आमचे गटर साफ करपाचे बुशीस काट करपाचे हे आमचे काम जाता. आमचे हांगा एकोशे जाग्यार द्वारांत एकदम दाट आहा लागीं आसल्यान तेंची ती पळय ड्रेनेज आहा ती चॉकअप जाता घडये चॉकअप जाता कित्याक तेंचे सगळेंचें जें जेवण न्हावप सगळें तेच ड्रेनीन पास जाता आनी ते ड्रेनीन पास जाल्ल्यान थंयसर मागीर हें जाता झाडां जातात भितर आनी ताका सगळो कचरो येवन आडवता आनी ताका लागून घडये तेंचे ते प्रॉब्लेम येता आनी थिंगा मॉस्किटो ब्रिडींग जाता. पावसा पयलीं ह्यो गटर नाला ज्यो आसात त्यो रिसेल्टींग करपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो आजुनी पेंडींग आसा. कोड ऑफ कंडक्टाक लागून आमचे पळय टेंडर घातलेलो तो टेंडर आडवोन उरलो. आतां ह्या म्हयन्याक तो जातलो जायतो तो पिचत्ता आमकां पूण आमचे टेंडर फाटीं कोड ऑफ कंडक्टाक लागून उरलो ताका लागून आमी हे प्रॉब्लेम फेस करचे पडले. इको झोन आसा आनीक फॉरेस्ट लँड आहा थंयसर येवचें न्ही आनीक रस्तो 6 मीटर हें पळोवन दिवचें आनी एक कमिटी आहा
एक्सपायर्ड आसा तांकांय बीन आमी गोंयचे की तांकां सगळे माहिती आहा सर्वे खंयची सर्वे फॉरेस्टान पडटा खंयची प्रायवेट फॉरेस्टान पडटा खंयची इको झोन पडटा ही तांकां गोंयची म्हणून आमकां तांणी सांगलां आमी तांकां बरोवंक आश्वासन दिता. Nitiksha Gavkar, Subhashish Govekar and Sanika Nagbekar for Goa 365. Amidst a concerning surge in accidents across the state, the Dhawi-Farmagudi bypass in Ponda has become a ticking time bomb. The bypass is plagued by a dangerous combination of parked heavy vehicles, including container trucks and non-functional streetlights, posing a serious threat to commuters. Our reporter Krishna Naik investigates this perilous situation in detail. नॅशनल हायवे म्हटल्यार एक पार्किंग हब जाल्लें आसा. खंय वचा खंयच्याय हायवेचेर जाला तुमी जे ट्रक पार्किंग करून दवरता, गाडी पार्किंग करून दवरतात आनी हेका लागून चड एक्सिडेंट जाता. आनी तुमी पळयतात की सद्याक एक्सिडेंटाची सारकी माळ लागलेली आसा आनी एक्सिडेंट जायत आसा. आतां सद्याक आमी हायवेचेर आसा फर्मागुडी बायपास दवळे ह्या रोडाचेर अशेंच पार्किंग करून ट्रकान दवरलें आसा. लोकांचो डिमांड आसा की हे पार्किंग हब तरी तांकां करून दिवचें नाल्यार हे रस्त्यावयले ट्रक जे आसा ते खंय तरी दुसरे कडेन घालचे म्हणून. आनी दुसरें जे जितले हायवे आसा आतां फोंडेचो म्हणजे बायपास जो दवळे टू फर्मागुडी आसा हाकाय ज्यो आहा त्यो लायटी रातची पेटना. तुमी पळयतले की बोरी टू खांडेपारा जे बोरी टू बेतोडा बायपास जो आसा तेय बायपासाचेर लायटी ना. म्हळ्यार वयत त्या खांडेपारा थंय लायट ना. म्हणजे हे लायटी नासून लोकांक भरपूर प्रॉब्लम जाता. टू व्हिलरां प्रॉब्लम जाता, तशेंच जे कोण चलोवन वता ताकाय प्रॉब्लम जाता. ताका लागून लायट्यो बेगीचे बेगीन पेटोवच्यो अशी लोकांची मागणी आसा. आयज आमी आसा दवळे टू फर्मागुडी बायपास रोडार. तुमी पळयलां आसतलें हांगा कशे तरान रस्त्यार हांगा टर्नाचेर ट्रक पार्किंग करून दवरता व्हडले. हांगा एक म्हणल्यार रस्त्याक लायट ना आनी टर्नार अशे तरेन ट्रान्सपोर्टवाले रस्त्यार ट्रक पार्किंग करतात. तशेंच रातचे हांगा भुरबां रस्त्यार बसलेले आसता तेन्ना आयज हांगा एक्सिडेंट जावपाची चड शक्यता आहा. हांव मागतां RTO तशेंच पुलीस हेंच्यांनी ह्या ट्रकाची इन्क्वायरी करून हे ट्रक हांगसरले काडचे. आनी तशीच हांगा जी रस्त्याक लायटी पेटना त्या कारणान लोकांक त्रास जाता. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हेजे कडेन मागता हेणे मातशी लायटी जाता तितले बेगीन पेटोवच्यो. तशेंच बोरी रस्त्यार हायवे बायतोकालान टू बेतोडा त्या रस्त्यार अशेच ट्रक पार्क करता. तशेंच खांडेपारा रस्त्यार अशेच ट्रक पार्क करून दवरता. हायवे आसा त्या हायवेर अशेच टर्नार ट्रान्सपोर्टवाले ट्रक पार्किंग करून दवरता. ते सगळे ट्रक काडचे थंयचे. तेन्ना असो मोठो एक्सिडेंट जावचे पयलू हे जेन्ना ट्रक काडटले तेन्नाच हांगा रोड सगळे क्लियर जातलो. नाजाल्यार हे अशेच टर्नाचेर रस्त्यार ट्रक पार्क करीत रावतले. जितले RTO ऑफिसर डिपार्टमेंट तशेंच पुलीस डिपार्टमेंट हेंच्यांनी हेजेर जाता तितले बेगीन इन्क्वायरी करून हे सगळे वाटेवयले ट्रक काडचे. कित्याक पार्किंग हब ना म्हणून प्रॉब्लम जातो. पार्किंग एक म्हणल्यार पार्किंग जागोच ना. जे ट्रान्सपोर्ट आहा चडशे सगळे इलिगल आहा. इलिगल आसल्या कारणान तेंचे कडेन खंय अशें ट्रान्सपोर्टाक पार्किंगाक ही जागे ना. ट्रान्सपोर्टवाल्यांनी पार्किंग म्हणजे नॅशनल हायवे रोड आसा ह्या रोडार यांची पार्किंग जाल्ली आसा. बेशिस्तपणे ते पार्किंग करता, घाण करता रस्त्या सायडीन आनी ह्या ट्रान्सपोर्टाच्या ट्रकाक लागून हांगा रस्त्यांनी लोक मरोन सुद्दां कितले गेल्ले आहा. अशे तरान हांगा ह्या रस्त्यांनी एक्सिडेंट जाता. हांव हांगासर MRF आनी नॅशनल हेजे मदीं आसा. तुमी फाटल्यान पयलेच आसले कितलेशे ट्रक आसा व्हडले NP आसा, कंटेनर आसा आनी कितलेशे ह्यूज हांगा पार्किंग जाल्लें आसा. हांगासर पार्किंग जाल्ल्या कारणान हांगासर अशें हे आतां आपल्याचो संडास बी हांगासर भायरूच करता आनी हांगा रोगराई पसरपाची शक्यता आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें हांगा MRF आसा, एके सायडीन नेस्ले आसा, फिनोलेक्स आसा आनी अश्यो देवयानी अश्यो कितलेश्योच हांगा कंपनी लागीं आसा. तेजे कडून कंटेनर हांगा पार्क करता तांकां लोड मेळचो म्हणून. आनी दुसरें कितें जाल्लें आसा हांगा आख्ख्या तशीच बेतोडा इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा प्लस कुडे इंडस्ट्रियल तांकां सगळे कडेन पार्किंग हब ना. ताका पार्किंग हब ना म्हणून ते येता आनी हांगासर होल्ड करता आनी होल्ड करपा लागून एकदां मदीं रॉंग सायडीन पार्किंग करता. ताका लागून बारीक मोठे एक्सिडेंट जाता. ताका लागून गोवोरमेंटा कडेन मागता की तेंच्यांनी हांगासर पार्किंग
हब करचो जेणे करून त्यो गाडी आसा त्यो वेवस्थीत पार्क करतल्यो आनी बाकीच्यो सुविधा तांकां हे करच्यो. काही प्रमाणात संजीवनी कडेन ते थोडे पार्क करता आनी नॉमिनल फीज घेता. काही ट्रान्सपोर्टवाले नॉमिनल फीज दिवपाक रेडी आसा. इवन ते ट्रकवाले सुद्दां रेडी आसा कित्याक आपली गाडी वेवस्थीत पार्किंग करूंक मेळची अशी म्हणून. हो वाठार आसा पळय नॅशनल हायवे आसा आनी नॅशनल हायवेच्यान लोक कितलेशेच येता वयता ट्युरिस्टूय येता. तांकां लागून हो अपघाताचें क्षेत्र अशें जावंक शकता. कारण हालींच पळयलां एक 2 विका भितर 3 एक्सिडेंट जाल्ले आसा. आयज सकाळीं सुद्दां एक्सिडेंट जावन जवळ जवळ 7 जाण इंजर्ड जाल्ले आसा. कित्याक नॅशनल हायवे आसा तो एक सायडी 4 लेन आसा एक सायडी 1 वे जाल्लो आसा. ताका लागून कितलेशेच एक्सिडेंट जाता आनी त्याच बद्दल ह्यो पार्किंग जाता. Krishna Naik, Manish Parab and Vaishnavi Sargavkar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The monsoon season has arrived in Uttarakhand, bringing with it rising river water levels and a wave of destruction. Visuals from Har Ki Pauri show a grim scene where numerous cars and buses are seen submerged in the swollen river. Watch this. As the monsoon rains lashed Uttarakhand, the seasonal rivers have swollen, leading to dangerous and destructive conditions. Haridwar has been particularly affected, with heavy rainfall causing river water levels to rise rapidly. In a shocking incident, several vehicles parked in a cremation ground were swept away by the powerful currents of an overflowing seasonal river. The strong currents were so forceful that they swept away buses and 8 cars parked in the cremation ground. These visuals underscore the severity of the situation. Such incidents of seasonal rivers overflowing during the monsoon are common in Uttarakhand, posing significant risks to life and property. Authorities are on high alert and residents are urged to exercise caution and avoid areas prone to flooding. Subhashish Govekar and Sangeeta Oli for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Now for the news from the world of sports. In an electrifying match at Dando Ground, Benauli, Parachute Noué displayed remarkable resilience to overturn a 2-goal deficit and defeat United Boys of Dando Kolwa 5-2. The victory secured their spot in the quarterfinals of the 33rd Super Soccer Tournament. United Boys of Dando Kolwa started strong, with Fansalam Correa finding the net in the 6th minute, followed quickly by Jovisco Fernandes doubling the lead in the 8th minute. Their aggressive midfield and forward line
posed a serious challenge to Nuam's defense early on. Nuam, however, found their footing with the efforts of the Colasso brothers, Francis and Richard. Alvito Dias narrowed the gap with a goal in the 32nd minute, setting the stage for a thrilling second half. The break proved pivotal as Nuam returned rejuvenated, showcasing impressive one-touch football. Joivin Costa equalized in the 35th minute and Inacio's strike in the 43rd minute pushed Nuam into the lead. Despite relentless efforts from Colva's David Costa, Riston Gomes and Jovisco Fernandes, Nuam's defense held firm. Joivin Costa extended Nuam's lead with a goal in the 56th minute and Swindon De Silva sealed the victory just 2 minutes later, securing Nuam's dominance and their progression to the next round. Sandeep Tuekar, Manish Parab and Vaishnavi Sargaonkar for Goa 365. And lastly, for the weather report, Goa will continue to experience moderate showers over the coming week with IMD raising yellow alerts until the 4th of July. An orange alert meanwhile has been issued for high sea waves along the north and south district coasts, advising citizens to stay clear of any activities along the coast. Here's more on the weather forecast. Over the past 24 hours, Goa has experienced a mix of light to extremely heavy rainfall. Some areas recorded very heavy rainfall, including Sankulim with 67.2 millimeters. Other regions like Ponda, Sangwem and Kopem also saw moderate rainfall. The state recorded heavy rainfall at isolated places and moderate rainfall at many locations. The weather forecast for the next 7 days indicates that Goa will continue to experience light to moderate rainfall at most places, with heavy rainfall and strong surface winds likely at isolated locations. Maximum temperatures are expected to hover around 29 to 32 degrees Celsius, with minimum temperatures around 25 to 26 degrees Celsius. Fishermen have been advised to avoid venturing into the sea due to squally weather conditions, with wind speeds expected to reach up to 65 km per hour along the Maharashtra-Goa coast. High wave alerts have been issued for the coast of North and South Goa, with waves ranging from 3.2 to 3.4 meters. Residents are advised to stay indoors, avoid vulnerable structures, and follow traffic advisories due to potential waterlogging, landslides, and rough sea conditions. Yellow alert issued for July 1st, 2nd, 3rd and 4th. Widespread moderate rain likely. Chances of very heavy rainfall in isolated areas. High sea wave warning issued 3.2 to 3.5 meters. Gusty surface winds likely. Maximum and minimum temperature on Monday 32 degrees Celsius and 26 degrees Celsius respectively. Boat owners advised against venturing out to sea. Bureau report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.